मुरगांव पालिका वाठारांत आशिल्ल्या रस्त्यावेल्या झाडांच्यो फांद्यो वाडिल्ल्यान येरादारी करपी लोकांक त्रास जातालो। झाडांची फांदी मोडून पडपाची भिरांत लोकांक दिसताली। रस्त्या कुशीक गाडयो दवरतनाय चिंतचें पडटालें। देखून थळावो नगरसेवक दाजी साळकारान शेनवारा दीस रस्त्यार आयिल्ल्या झाडांच्यो फांद्यो कापून येरादारी करपी लोकांक मातसो आदार दिला। मुरगांव पालिके कडल्यान पालिकेचो झाडां कापपाचो कटर घेवन रस्त्या कुशीकची वाडिल्लीं झाडां नितळ केल्ल्याची माहिती दाजी साळकारान दिल्या। जाल्यार नगरसेवक साळकारान केल्ल्या समाजसेवे खातीर थळाव्या लोकांनी ताचे आभार मानल्यात। आज हे आमी एपेल गोम सोडा वयले म्हणजे पोर्तुगीज तेंपा वयली जी रोयिल्ली झाडां आशिल्ली ते आज आमी ट्रीम केलां। जें झाड इतलें व्हडलें वाडिल्लें की ताका रुट्स म्हणजे ताजी घट नाशिल्ल्या कारणान केन्नाय कॉलॅप्स जावंक शकताले, म्हणून आमी ज्या भागान ते टिल्ट जाल्ले तो आज भाग ट्रीम केला। आनी अशीच सिटींतली म्हाका दिसता कांय ना म्हणल्यार आमी 7-8 झाडां आतां ट्रीम केलीं आनी एक 4 उरल्या जी सामकीच डेंजरस आशिल्ली ती ट्रीम केल्या। आनी म्हाका देव बरें करूं म्हणून दिसता हांगा सगळ्यांचे जाणें आमकां सपोर्ट केलो। हे खरी कामां पयलीं जावपा जाय आशिल्लीं, हांवें 6 म्हयन्या फाटल्यान लागिल्लो की ही कामां जावची म्हणून, बेगीन जावची म्हणून, पूण तेन्ना आमकां ट्री कटर बी मेळूना। पूण ताजेर म्हाका आतां कंप्लेन ना, चेअरपर्सनान म्हाका आतां 4 दीस जाले ट्री कटर दिल्लो आसा आनी म्हजे कडल्यान जाता तितलें हांवें प्रायवेट क्रेन हाडून, म्हणजे ही झाडां इतली वयर आसा की तांचेर चडपाक नॉर्मल हाका जायना आनी पावस पडिल्ल्या कारणान ताका शेळ येता। सो खंयचोच ट्री कटर चडपाक शकना म्हणून आमी प्रायवेट व्हॅन हाडून क्रेन हाडून आज ती आमी कापपाचो एक प्रयत्न केला। इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, पोलीस डिपार्टमेंट हांचे सगळ्यांचे हांव देव बरो म्हणटा। हांगा खूब वर्सां आशिल्ले ते स्विमींग केल्या ते सगळ्यांक बरें काम केलां हितून आनी अशीच हांचे आनीकूय झाडां आसा हांगा ती बीन तेणी ट्रिमींग करपाची। जागेन काम एकदम बरें केल्लें आहा, व्हडलें झाड आसा तें उडोवन आनी आमची सायडीची झाडी आहात ताका आमी रिक्वेस्ट केला मातशी कान उडोवची म्हण ती मारून। आमचे रिक्षेवाले सगळे जाण बसता, आमकां भरपूर भंय दिसता थंय बसपाक आनी काम केल्यार बरें केलें।